नमस्कार, क्विक न्यूजाक स्वागत. उत्तर प्रदेशांत आदल्या महिन्यात घडलेल्या एका घडीताक लागून नॉर्बर्ट मेळाच्या बाप बार्थोलोमेस मिंज म्हणल्या याजकाक मतांतर आरोपाचेर कैद केला. ऑक्टोबर महिन्याच्या 10 तारखेर हिंदू संघटनेच्या दुरा प्रकार सबार क्रिस्तवांक एकाच दिसा मतांतराच्या आरोपाचेर कैद केल्ले. तांतल्या दोगां दन भयणीक सोडोवंक गेल्ल्या बाप मिंज हाकाय आतां पुलिसांनी कैद करूंक प्रयत्न केला म्हणली खबर मुखेल वळ्याक आयल्या. आर्सुलाइन मेळाच्यो दोगी धन भयणी सिस्टर ग्रेसी मोंतेरो आनी सिस्टर रोशनी मिंज ही एका लोकल बसार पैण करतना हिंदू संघटनेच्या थोड्यांनी बस रावोवन तांकां बोळान पुलीस स्टेशनाक व्हेल्लें. मतांतरांत येदोळ सुमेतेर आसच्या प्रोटेस्टंट पंगडा संगी तीं मेळ्ळ्यांत म्हूण लेखून तांचेर आरोप मांडलो. ही खबर आयकून बाप बार्थोलोमेस पुलीस स्टेशनाक गेलो आनी आपूण एका कॉलेजीचो प्रिंसिपल म्हणून वळख करून सिस्टरांक सोडयले. ह्याच वेळा बंदी आसलेल्या प्रोटेस्टंट पंगडाच्यांनी सिस्टरां आपणा संगी मेतेर नात म्हणूनय साक्ष दिल्ली. हें घडोवन थोड्या दिसांनी सिस्टरांक सोडूंक गेल्ल्या याजकाचेर नांव घालनासतना प्रिंसिपल म्हणून नोंदावन एक केस घाल्या म्हणून कळून आयला. पोलीस हिंदू संघटना संगी मेळून वेगवेगळ्या रितीन समस्या उपजोवंक कारण जाल्यात आनी बेश्टेच आमचेर जुलूम चलयतात. ही गरजांचेर मागण्या घरांचेर दाड घालचें एक ट्रेंड सुरू जाला. आतां ते आमकां हालोवंक पळयतात मात्र उदक खदवळटा म्हूण जाल्यार ते आनीक गुंडायक जाळ उडोवचेर आसात. देखून पुलिसांचें हें नडतें हायकोर्टीन चॅलेंज करूंक आमी तयाराय चलयता म्हणून ह्या घडीताक प्रतिक्रिया दिवन बाप बार्थोलोमेस हांणी म्हळां.